म्हणजे मोबाईल गोंयकारांनो, आम्ही आता तुमचे मुखार गोंयांत आमकां कोळसो कित्याक नाका हे आम्ही या प्रेझेंटेशनांतल्यान दवरतात. हातून सरकाराचे डॉक्युमेंट दाखोवन आम्ही तुमकां तांचो हो सगळो प्लॅन आसा तो तुमचे मुखार दवरतले. नेक्स्ट स्लाइड. सो ओके, आम्ही हे चालू करता आसतना पयलीं मातशे 2 पावलां फाटी घेवन आमचे गोंय आता कशें आसा न्ही, गोंयांत कितें चल्लां तें मातशें पळोवया आनी ताजे उपरांत आमी कोळशाचेर नजर घालुया. गोंयांत सध्या कितें चल्लां जाल्यार आमी आमचे गोंय 60 वर्सां फाटीं कशें आसलें तें उदास करुया. आनी जे भुरगे आसात तांणी हे इमॅजीन करचें की हो आमचो हे जी आमची जमीन आसा, ही जी आमची सृश्टी आसा ती कशी आसली आनी आमी आनी ह्या सृश्टीचे रिलेशन कशें आसलें. 60 वर्सां फाटीं आख्या गोंयांत सगळो लोक शेती, एग्रीकल्चर, नुस्तें मारप, निसर्गाचे म्हाऱ्यार रावन आपले पोट भरताले. आनी देवान आमकां एबंडन्स भरभराट हाजे नुस्तें आसूं, भात आसूं, माड आसूं, आमचे गोरवांक व्हरपाक सडे आसूं, व्हडली व्हडली ग्रेजिंग लँड, ही सगळी आमची देणगी, ही सगळी आमची गिरेस्तकाय. ह्या भशेन आमचो गोंयचो लोक 10,000 20,000 वर्सां ह्या जमनीर जियेला. पूण फाटले 60 वर्सान रियल एस्टेट आयले, अर्बनायझेशन जालें, गांव आसात तांकां सिटी केल्यो, टुरिझम आयलें, टुरिझमा बरोबर व्हडली व्हडली हॉटेलां आयलीं. आमगेले नुस्तेकार भावाक दर्या देगेर रावतात तांकां डिस्प्लेस केले, तांची जमनी गेल्यो. कासिनो आयले आनी तुमी जाणात कासिनो म्हळ्यार कितें तें, हें जालें. नेक्स्ट स्लाइड. जे आमचे दोंगर, आमचे जाणटे एक देवाची देणगी म्हूण सांबाळटाले, ताका एक दुसरे भशेन ताचो रिस्पेक्ट आसलो, तो काबार केलो. मायनिंग केली आनी डॅमा लागीं सुद्दां मायनिंग करून सेलावली डॅमचे उदक पासून पाड घायले आनी सगळे कडेन कॉन्क्रीट घालून मायनिंग करून ह्यो सगळ्यो ज्यो आमच्यो देणगी आशिल्ल्यो त्यो काबार केल्यो. आनी ताजे बरोबर इंडस्ट्रियलायझेशना लागून आमचे सगळे सडे, जे जाग्यार देवान सगळे उदक आमचे साठोवन दवरलां ते सगळे काबार केले. हे भशेन वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटी लागून केळशेचो फेमस केसरवाळ झरो कसो काबार जाला हे 3 फोटोन दिश्टी पडटा. हे आमचे ह्या 60 वर्सांचे आमचे डेव्हलपमेंट जे म्हणटात, म्हळ्यार डिस्ट्रक्शन इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट. आनी हाका लागून आयज आमची परिस्थिती अशी आसा की आमी उदका पातीशेर, आमी जेवणाक पातीशेर, आमची जमनी आसात ते सगळे येवन हडप करूंक सोदतात. आमची रानां काबार आनी आमचे वारें प्रदूशीत. ही आमची आयज परिस्थिती. नेक्स्ट. आनी सगळ्या व्हडलो घात आमी सगळे लोकांक म्हणटा ते आमचे उदक. पयलीं डॅम नासले, सगळ्यांचे बांयो आसल्यो नाल्यार झरे आसले आनी आमी ताका लागून आमचे दोंगर, आमची जमनी राखताले. आयज ते कांय ना. आनी डेली दर दिसा लाखांनी मिटर जमीन जी उदक साठयता पयलीं ताजेर कन्स्ट्रक्शन जातात. हे आमी सगळ्यांक समजूंक जाय की गोंयांत उदक फक्त चिऱ्यांत आसा. जे चिरे आसा ते एक स्पॉन्ज जावन आसात आनी ते हे पावसाचे उदक धरून दवरतात आनी वर्सभर झऱ्यांतल्यान आमकां तें उदक मेळटा. पूण आयज ते चिऱ्याक कोण सांबाळना. ते चिऱ्याचेर शिमीट घालतात नाल्यार फोडून तो काडून व्हरतात. आमकां उदक खंयच्यान मेळटलें फाल्यां. ही आमची परिस्थिती.
नेक्स्ट स्लाइड. आणि सगळ्या व्हडलो आमचेर आकांत आयज जो आयला तो क्लायमेट क्रायसिस. क्लायमेट क्रायसिस म्हणल्यार हो कोळसो लासून, तोच कोळसो लासून आमी या 150 वर्सां भितर वयर मळबाक सगळे पोल्युशन करून आमचे जमनी वयली गरमी भरपूर वाडयल्या. आयज ती 1.5 डिग्री 1.5 डिग्री नॉर्मलाच्या की वयर पावल्या. आणि ताकाच लागून जे आलिशान म्हणिल्ले ते पावस पडटा आनी कितें जाता, मिर्ग सगळी काबार, सगळे जे जनवरांतली इन्सेक्ट्स सगळे ना जाल्या. बेपकाना आमचे दोळ्या मुखार सगळे सोंपता आणि आमी ओगे आसात. नेक्स्ट स्लाइड. आमचो सरकार स्वता रिपोर्ट तयार करता. रिपोर्टूच न्ही, स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर क्लायमेट चेंज करता आणि तातूंत सरकारान स्वता बरयलां. हे तुम्ही सगळे वाचात. सरकार कितें म्हणटा, गोंयची 15% जमीन दर्यांत वतली. 15% हो स्वता सरकार म्हणटा. आणि तरी आसतना हे सगळे प्रोजेक्ट जे डिस्ट्रॉय करतात तेय वयल्यान आमचे माथ्यार हाडून घालपाक सोदता. मागीर गोंयकार वतलो खंय. नेक्स्ट स्लाइड. सो ही आमची गोंयची आयज परिस्थिती. आणि ह्या परिस्थितीन सरकारान कोळशाचो मास्टर प्लॅन तयार केला. तो प्लॅन आयज आता आमी मुखार पळोवया. खरें म्हणल्यार हे सगळे स्टार्ट जाले 2016 जेन्ना आमचे नुस्तेकार भाव, खारी भाव, हांगचे खारवी भाव वास्कोचे ड्रेजिंगा अगेन्स्ट झगडले. आणि तेजे उपरांत आमी सगळ्यांनी रिसर्च करून हो डॉक्युमेंट काढलो. सागरमाला मास्टर प्लॅन फॉर मोर्मुगांव पोर्ट. ह्या प्लॅना प्रमाणे हे सगळे कोळशाचे जे सगळे जे प्रोजेक्ट आसा ते हाका लागून जातात. आणि आमचो चीफ मिनिस्टर 2-2 महिन्यांनी 3-3 महिन्यांनी स्टेटमेंट काढता की सागरमाला जाल्लोच जाय, सागरमाला बरो तो जावंकूच जाय. हो चीफ मिनिस्टर स्टेटमेंट कित्याक करता? ताणें वाचला रिपोर्ट? म्हाका दिसना. आमी आतां वाचुया रिपोर्टान कितें बरयलां तें. रिपोर्ट कितें म्हणटा हे पळय, ताचेच कागदां, ताचेच पेजीस आमी हांगा दाखयल्या तुमकां. रिपोर्ट म्हणटा एमपीटीचे म्हाऱ्या जाय ते कोळशाचे प्लांट येतले आणि कोकिंग स्टील प्लांट येतले, पॉवर प्लांट येतले. आणि हे 5 हो रिपोर्ट 2016 केल्लो. ऑगस्ट 2016 हाजी डेट. आणि तेन्ना तेणी कितें म्हणलें, 5-10 वर्सां भितर हे प्रोजेक्ट सगळे रेडी जातले आणि तांकां लागून भरपूर कोळशाचो डिमांड वाडटलो. आणि हो कोळशाचो डिमांड मीट करपाक, हो मेळोवपा खातीर एमपीटी हॅज टू डेव्हलप एडिशनल कोल हँडलिंग कॅपॅसिटी. एमपीटी कोळसो वाडोवपाक जाय, कित्याक कर्नाटकात डिमांड येतलो. खंय येतलो? कर्नाटकात नांवां दिल्या: बेल्लारी, होसपेट, बेलगाम, हुबली, धारवाड, कुडगी, सोलापूर, बिजापूर, गुलबर्ग, विजयनगर, रायचूर ही फुल एरिया स्टील आणि पॉवर प्लांटान भरतली. आणि ह्या मॅपाचेर ते दाखयलां. हांगा आमचो एमपीटी आणि हे गोंय, आणि हे तांबडे आणि पांचवे जे आसात ते पॉवर आणि स्टील प्लांट जे येवपाचे आसात. हो तांचे स्वताचे मास्टर प्लॅनाचे हे डॉक्युमेंट. नेक्स्ट. आणि मुखार हे तांणी बरें केलें की सगळे जे प्लांट येवपाचे आसा तांची लिस्टी घातल्या. आणि ते अंडर प्लॅनिंग आसा, अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा म्हणून तेन्ना बरयलां. आणि तांची कॅपॅसिटी दिल्या, कितले मेगावॉट पॉवर आणि कितले मिलियन टन्स स्टील ते तयार करतले. आता ह्या 1 मेगावॉट पॉवराक कितलो कोळसो लागता, 1 मिलियन टन स्टीलाक कितलो कोळसो लागता, हे सगळे बुक्साचेर आसा. आणि ते नंबरा वयल्यान जेन्ना आमी हांची टोटल कॅपॅसिटी ऍड करता जाल्यार 130 आणि 7 137 मिलियन टन्स कोळसो गोंयच्यान व्हरपाचो हो मास्टर प्लॅन. आता तुम्ही म्हणटले 130 आणि 7 मिलियन म्हळ्यार कितें, मिलियन टन्स कितें? सो तुमकां एक कंपॅरिजन दिता.
जेन्ना मायनिंग चडांत चड चालू आसली 2012 ती 40-45 मिलियन टन आसली. 40-45 मिलियन टनाचे आयर्न ओर जेन्ना गोंयच्यान वतालो सगळे कडेन तांबडे उगडास जातलो तुमकां. आता हो 136 मिलियन टन तेच्यान 3 पटीन चड कोळसो आमच्यांनी चिंतूंक सुद्दां जायना. आमच्यांनी चिंतूंक सुद्दां जायना. इतलो कोळसो हे गोंयच्यान व्हरोंक सोदतात. आनी एमपीटीचो ग्राफ दिला तेन्ना जेन्ना आमी जोगणूक स्टार्ट केले 12 मिलियन टन वतालो. आयज म्हणल्यार 35 मिलियन टन जावपा आशिल्लो कोळसो. पूण तुमी सगळ्यांनी मुखार सरून झगडून हांगा आडावन दवरला. सगळे गोंयकारांक करपी सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन. तुम्ही जे केला जगान कोणे करूंक ना. इतलो पावर आसा आमचे गोंयचे लोकांचे हातीन. हो ग्राफ दाखयता की 2030 पर्यंत 51 मिलियन टन फकत एमपीटी हँडल करतलो. 51 मिलियन टन. आयज 12 आसा 51 4 पटीन चड. हे बरें आसा. बाकीचे 80 आनी 86 मिलियन टन खंयच्यान वतले. एमपीटीची कॅपॅसिटी काबार. हे 51 मिलियन टन जावपाक खारीवाडा सगळे लोकांक भायर मारून थंय व्हडली जेटी येतली. बायणा सगळे लोकांक भायर मारून व्हडली जेटी येतली. आनी भायर दर्या व्हरून ब्रेक वॉटर व्हरून थंय जेटीज करतले. आनी तेजे मुखार तांकां आनी करूंक मेळपाना. ही तेजी कॅपॅसिटी. उरिल्ले 80 आनी 6 मिलियन टन खंयच्यान. आमच्या न्हंयेंतल्यान आमच्या गांवांतल्यान हे कोळसो व्हरपाक सोदतात. चिंतात. न्हंयो सगल्यो फोडून फकत बोटी वचपाच्यो केल्यो. नुस्तें आनी सगळें काबार केलें. फक्त बोट्यो आनी आमचे खाजनांनी कोळशाचे दोंगर आनी गांवांतल्यान तेंचे कोळशाचे ट्रक सोसून जातले आमच्यांनी. तो हांकां कितें करूंक जाय. हांकां कितें करूंक जाय. एंटी नॅशनल कोण. हे सगळे एंटी नॅशनल. हांव तांकां विचारता तुमी एक खेपे सुद्दां आमकां आन्सर सुची ना मरे. आमी तुमचेर येदे व्हडले एलिगेशन करतात. या मरे मुखार. खंय आसले लिपून. थोडक्यानूच आमी तुमकां हे दाखयलां मास्टर प्लॅन कितलो. आता या मास्टर प्लॅना लागून हो फक्त कागदाचेर. जमनीर कितें जाता ते आमी तुमकां मुखार दाखयतले. पूण पयलीं हितून 2 स्लायडी हांव फक्त कोळसो म्हळ्यार कोळशाचो पिठो ताजेर मातशें तुमकां दाखयता. आनी मागीर जे प्रोजेक्ट सगळे ह्या कोळशाच्या मास्टर प्लॅना लागून चालू जाल्या आनी आयज पर्यंत येता ते आमी पळोवया. कोळशाचो पिठो हो सामको वेगळो. हांगा हो एक बेश्टो तुमकां फोटो हो आमी करूंक ना. सायंटिफीक जर्नलांतलो सायंटिस्टांनी केल्लो. हे जे दाखयलां हो एक केंस मनशाचो केंस. आता हो मनशाचो केंस आसल्यार कोळशाचे पिठ्याचे हे आसता ते इतले ल्हान इतले बारीक. म्हणल्यार आता आमकां मेजर करतात मायक्रॉन्सान. सो हे 2 मायक्रॉन आनी 1 मायक्रॉनाच्या की धाकले असतात. आता आमी म्हणटले बाबा कोळशाचो पिठो बारीक आसल्यार कितें जाता. कितें प्रॉब्लेम. हांव तुमकां विचारता. तुमी फुटबॉल खेळटात. तुमी भायर आमचे तांबडे मातयेन वतात आनी ती धूळ आमच्या नाकान वता. आमकां कितें जाता. आमकां कांयच जायना. कित्याक देवान आमची कूड ह्या भशेन केल्या की ते 2.5 मायक्रॉनाचे वयर जे पार्टिकल असतात ते आमचे केंस नाका केंस नाल्यार भितर म्युकस असता तातून ते उरता आनी लंगात पुलमात ते पावना. सो तुमी कितलेय फुटबॉल खेळा कितेंय करा कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण कोळशाचो धूळ आसा तो इतलो बारीक
की तो केस आणि ते म्युकस सगळे सोडून भितर पुलमात वचून आणि थोडो चड बारीक आसा तो पुलमांतल्यान रक्तान डायरेक्ट वता आणि ताजे बरोबर जे पॉयझन असता तेही वता. हे डिटेलान मागीर डॉक्टर जॉसन जो आमचो गोंयांत सगळ्यात नंबर 1 हातून ह्या फिल्डान नॉलेजेबल आसा तो तुमकां चड एक्सप्लेन करतलो. पूण ह्या कोळशाचे पिठ्याचेर हांव मातशें सांगलें कित्याक हो पिठो इतलो बारीक हो फक्त ह्या स्लायडींतल्यान एक मातशें दाखोवपा जाता. आणि हो बारीक पिठो हाचो आनी एक हे जाता रिजल्ट जाता की तो वाऱ्यान 10 किलोमीटर पयस पर्यंत पावता. आमी दोनापावल गेल्ले डॉक्टर आंतोनियो मास्करेनेसा मेळपाक NIO सायंटिस्ट आणि ताका आमी विचारूंक गेल्ले बाबा हे कोळशाचेर मातशें आमकां सांग. ताणें म्हणलें मास्टर हांव म्हजे बरोबर यो आणि भायल्यान बॅल्कनीत असो हात लावन कोळशाचो पिठो दोनापावल ताणें दाखयलो 8 किलोमीटर पयस. MPTच्यान कोळशाचो धूळ दोनापावल सगळे लोक खातात उगडास दवरान. सो हो कोळशाचो प्रकल्प शिरोडा आयलो जाल्यार लोटले आणि चांद्रा पर्यंत सगळ्याक इफेक्ट जातलो. खंयचेय गोंयांत खंयचेय कॉर्नराक कोळसो आयलो जाल्यार 10 किलोमीटर रेडियस सगळ्याक मार. सो हे थोडक्यान आमी दाखयलां. आनी एक तुमकां सांगता हे आमचे न्ही आमी हे काम करता आसतना एक इंडियेचो टॉप सायंटिस्ट सागर धारा ताणें मातशी स्टडी केली आमचे खातीर आनी ताणें आमकां हे सोदून काडून दिलां की जे भशेन वयर वारें हे वाऱ्याचे फोटो जे भशेन वयर मळबान वारें व्हांवता ते भशेन जेन्ना कोळसो कर्नाटकान हॉस्पेट बेलरी लासयतले ताजो फ्लाय ऍश म्हूण ताजो गोबर आसता तो वाऱ्यान वयर वचून 300-400 किलोमीटर पयस येवन बसता. म्हणल्यार कर्नाटकान जेन्ना ते कोळसो लासयतले ताजी फ्लाय ऍश हाजे प्रमाणे आनी आमचे सायंटिस्टा प्रमाणे सगळी गोंयां येवन बसतली. चितात हे आनी एक प्रॉब्लेम. नेक्स्ट स्लाइड. सो हे आमी कोळशाचे थोडे हे दाखयले कॅरेक्टरिस्टीक. पूण आतां आमी कोळशाचो हो प्रोजेक्ट सरकारान कसो मुखार व्हेलो आनी लोकांनी कितें केलें ते थोडक्यान तुमकां दाखयतात. कोणाक कांय खबर नाशिल्लें पूण जानेवारी 1 तारीख 2016 न्यूजपेपराचेर हेडलायन आयली की नितीन गडकरी गोंयांत आयला आनी ताणें ड्रेजिंग कॉमेस केलें. वास्को हार्बरांत ड्रेजिंग ताणें कॉमेस केलें. आमचे वास्कोचे खाडी भाव भायर सरले NGTन गेले आनी NGTंतल्यान ऑर्डर हाडून ते ताणें बंद करून घातलें. तितलेंच न्हू ते आमच्या भावांक खरें तपासणी तांणी जी घेर केल्या ते डेली गाडी घेवन NGT वचून ताणें फायट करून आमचें गोंय सांबाळ्ळां. सो 2016 हे कॉमेस जालें. पूण कॅपिटल ड्रेजिंग ते एक करतलेच पूण ताजे बरोबर हे दुसरे प्रोजेक्ट पळयात. हे सगळे फोटो मास्टर प्लॅनांतले. मास्टर प्लॅन कितें म्हणटा हो पळय हो खारेवाडा बीच हांगा 300-400 फिशरमॅन फॅमिलीज आसतली. तांकां सगळ्यांक भायर मारून कोळशाची जेटीज. हो बायना बीच हांगा पळयात. हांगा देस्तेरो कडल्यान हे आयलंड बेटाचेर व्हडली वणत बांदतले कितले किलोमीटर दर्या भितर आनी हो सगळो दर्या पुरोन हांगा कोळशाची सगळ्यो बोटी येतल्यो. हो तांचो प्लॅन. पळयात कसले प्लॅन ते तांचे. नेक्स्ट. हे जालें MPTचेर एक आक्रमण. ताजे बरोबर 2016 तुम्ही पळयले आसतले गोंयभर व्हडले व्हडले हायवे बांदपाक कॉमेस केले. पयल्यांनी सगळ्यांनी आतां थोडे तयार जाले. जेन्ना हे हायवे कॉमेस जाले आमी PWDन RTI घालून चौकशी केली तेन्ना ते इंजिनियरान आमकां सांगले अरे तुमी कितें करतात. हे म्हणटा ते हेचेर 100 टनाचे कोळशाचे ट्रक वतले. तांणी हे हायवे जे गोंयभर करतात
तांचो डिझाईन केला 100 टनाचे कोळशाचे ट्रक व्हरपाक. म्हणल्यार हे भायले कोण तरी चलयतले, आमचे कोण आसपाचे ना. हे ट्रक